तुमकां सगळ्यांक येवकार. पयले सुवातेर 2 दीस फाटीं जो टेररिस्ट अटॅक जो काश्मीराक जालो पहलगाम, आनी थंय आमचे जे इंडियन टुरिस्ट असले तांकां थंय टेररिस्टांनी मारले, ही एक दुखद घटना आसा. आनी जे कोणाक थंय आपलो जीव दिवचो पडलो तांकां आमी शहीदूच म्हणटा, कित्याक ही जी फायट चल्ल्या ती इंडिया पाकिस्तान आनी हितून आमचे जे सिविलियन्स आसले, टुरिस्ट आसले, तांकां आपलो जीव दिवचो पडलो एक्चुअली देशाक लागून. सो तेंच्या फॅमिली वांगडा मना काळजांतल्यान कॉन्डोलन्सीस आमी तांकां दिता. आनी आमी हें डिमांड करता आमच्या सायडीच्यान एज अ रिजनल पार्टी की भारत सरकारान पाकिस्तानाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी इंडिया कितें आनी आमचो देश कितें हें तांकां दाखोवन दिवचें. आयज आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती आसा म्हादयचेर. कालूच प्रवाह तेजी मिटींग बेंगलोर हांगा जाली. बेंगलोर हांगा जेन्ना जाली तेन्ना जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्सीस जाले, जेन्ना व्हिडिओ बायट्स येयले, तेन्ना आमकां कळ्ळें की थंय कर्नाटकाचे 30 जाण प्रेझेंट आसले आनी गोंयचे फक्त 30 जाण प्रेझेंट आसले. कर्नाटका सरकार हो काँग्रेसचो सरकार आसा आनी गोंयांत सरकार हो बीजेपीचो सरकार आसा. डबल इंजिन आसा आनी डबल इंजिनाच्यान फक्त 30 जाण गेल्ले आनी तेंच्या काँग्रेसच्या सरकाराचे 30 जाण 30. सो हेच्या वयल्यान कळोन येता की आमचो सरकार म्हादय वाजोवपाक कितलो सिरियस आसा. आनी हे जाल्या उपरांत म्हादय बचाव आंदोलन जे घेवन फुडें वतालो डॉक्टर आमचो राजेंद्र केरकर सरान सांगले की आमचो सरकार हेचेर सिरियस दिसना आनी टायम आमच्या हातींतल्यान वचना. आतां आमचो सरकार कित्याक दिसना हेचे सिंपल रिजन आसा, हें सांगपाची गरज ना. हेच्या पयलीं गेल्या इलेक्शनाक जेन्ना कर्नाटका इलेक्शन आसलें तेन्ना बीजेपीचो जो अमित शाह आसा, होम मिनिस्टर जो इंडियेचो आसा, तो थंय वचून तेणी प्रॉमिस केल्ले तांकां की गोंया भितर गोंयच्या बीजेपी सरकारान आनी तेन्ना थंय बीजेपीचो जो सरकार आसलो हेच्या मदीं सेटलमेंट जाल्लें आसा आनी म्हादय ही कर्नाटकाक दिवपाची म्हणून ठरलेलें आहा. तो इश्यू सेटल जाल्लो आहा म्हणून. आनी तेकाच लागून त्या उतरांचेर गोंयच्यान बीजेपीच्यान कसलो आवाज येवंक ना, कित्याक हे डबल इंजिन सरकार आसा, हे एजंटांचें सरकार आसा. हे गोंयचो सरकार हे फक्त दिल्लीकरांचो एजंट कसो वावरता आनी तेकाच लागून गोंयच्या सरकारान फक्त 30 जाणांक धाडलेले आसा. खुबश्या लोकांक आमी कितलेशेच अवेरनस केले, अवेरनस आमचे चालूच आसता. जेन्ना जेन्ना आमी गांवांनी वयता, मेगा प्रोजेक्टाचे इश्यू जावं ना जाल्यार बाकीचे इश्यू घेवपाक जेन्ना लोकां मदीं आमी वयता जावं ग्रामपंचायती वयता तेन्ना आमी लोकांक एकूच सांगता, स्पेशली नॉर्थ, की 90% जे आमचे नॉर्थ जे आसा, उत्तर गोंय जे आसा, हें म्हादयचेर डिपेंड आसा. आमच्या जे सगळ्या लोकांच्या नळाक जे उदक येता, हें नळाचें उदक जे आमी आयज पिता, जेचेर आमी जगता, तें उदक म्हादयच्यान येता. हें लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. लोकांक दिसता ते नळाचें उदक येता ते PWD सप्लाय करता, PWDचे टाकयेच्यान येता नाल्यार आनी खंयच्या प्लांटाच्यान येता, जाल्यार लक्षांत दवरा ते प्लांटान जें उदक येवपाक जाय, प्लांट भरपाक जे उदक येवपाक जाय, तें उदक म्हादयचें येता. आनी हेका लागून आमचे जर म्हादय गेली जाल्यार कोणाच्याच नळाक उदक येवपाचें ना. आयज पयले आमच्या गोंयांत उदकाचो प्रॉब्लम सगळ्यात व्हडलो जायत आसा. गोंयांत मेगा प्रोजेक्ट येत आसा, हॉटेल इंडस्ट्री वाडत आसा आनी हेका लागून आमच्या गोंयकारांचें उदक हो सरकार काडून व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक दिता, हॉटेलांक दिता. आनी आमचें जें उदक आसा, आयज म्हादयचें उदक जेचेर आमी जगताले, तें उदक पासून काडून ते कर्नाटका दिवपाक सोदता. रिजन सिंपल, हें आमी परते परते सांगता. रिजन सिंपल, कित्याक गोंय हें ल्हान राज्य, हांगा फक्त 2 MP आसा, पूण कर्नाटकान 27-28 MP आसा आनी तांकां लागून
ते तांकां फेवर करता, कित्याक तांकां थंय आपले MP जाय, तांकां ते कर्नाटकाक सपोर्ट करपाक जाय. आता दुसरो, हेच्या पयलीं जेन्ना बीजेपी गव्हर्नमेंट थंय आसलो कर्नाटकान, तेन्ना हांगा काँग्रेसचे खूब आंदोलनां ते करताले, खूब ते बोवाळ मारताले. एवरी सेकंडे तेंची प्रेस कॉन्फरन्स आसली, सेव म्हादय सेव कितें तरी करून ते बोवाळूय थंय घालताले. पूण जसो कर्नाटका सरकार थंय जालो, काँग्रेसचो सरकार जालो, तो मुवमेंट समतो डावन जालो, तो मुवमेंट किल जालो. आनी आतां कोणाचो बोवाळ ना. चुकून 4 म्हयन्यान 5 म्हयन्यान एकदां खंय तरी प्रेस कॉन्फरन्स आझाद मैदानाचेर जाता, दॅट्स इट. तेच्या फुडें कांय ना. हेचो मिनींग इतलोच की दोनूय जे पॉलिटिकल पार्टी आसा, काँग्रेस वा बीजेपी, हे डिलर्स ऑफ म्हादय जाल्ले आसा. हे डिलर्स ऑफ म्हादय, म्हादयचे डील करपी पार्टी जाल्ले दोनूय नॅशनल पार्टी. हे दोनूय नॅशनल पार्टी गोंयच्या हिताक लागून नाजाल्यार गोंयच्या बऱ्याक लागून केन्नाच काम करूंक ना तेंच्यांनी, केन्ना ते करचेय ना. आनी म्हादय इज अ प्रायम एक्झाम्पल. काल सुभाष शिरोडकर सांगता की कर्नाटकान थंय प्रवाह मिटिंगेक तांकां जॉयंट इन्स्पेक्शन करपाक तांकां मान्यता दिवंक ना, नाल्यार कर्नाटका रेडी ना म्हणून. आनी तुमचे डबल इंजिन आसा न्हू, तुमकां कोणें आडयला, तुमी वचून तुमचें इन्स्पेक्शन करा. तेजेर विरेशू उलयतलो, हाऊस कमिटी फॉर्म जाल्ले आसा. तुमकां कोणें आडयला तुमचे हें करपाक? तुमचे डबल इंजिन आसा, तुमचो मोदी आसा, तुमचो अमित शाह गोंयांत येवन ते गोंय वाचोवपाचे, गोंयकारांक लागून काम करतले म्हणून व्हडली व्हडली इलेक्शन टायमाचेर भाशणां करता, जाल्यार तुमी वचोन त्या जाग्याचेर वचोन कित्याक इन्स्पेक्शन करिना? तुमकां कसलो भंय आसा? तुम्ही जर डबल इंजिन जर थंय वचोन जर करपाक शकना, जाल्यार तुमचे डबल इंजिनाचो फायदो कितें? तुम्ही डबल इंजिन जे करता पळय, ह्या डबल इंजिनाचो फायदो कितें? ह्या डबल इंजिनाचो वयल्यान गोंयकारांक लॉस आसा. कित्याक हो बीजेपी सरकार फक्त दिल्लीचो जो सरकार सांगता तेचो एजंट कसो वावरता, आनी आमचे गोंयचे जे रिसोर्सीस आसा, नाल्यार गोंयचे जे आमची म्हादय आसा, नाल्यार गोंयची जे आमचे जागे हे फक्त दिल्लीकारांक नाल्यार दुसऱ्यांक भायल्यांक काडून विकपाक ते सध्या पेटलेले आहा. आनी तेच गत जाल्ली आसा, आमची तीच परिस्थिती जाल्ली आहा म्हादयची. आता म्हादय जेन्ना काँग्रेस गव्हर्नमेंट थंय नासलो तेन्ना काँग्रेस हांगा बोवाळ मारताली. फाटींच आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स पयली कॅप्टन विरियाटोची, तेणी असेंब्लीन खंय आपूण तो इश्यू रेज केलो, आनी तेणी हेंय सांगलें की इश्यू रेज केल्या उपरांत थंयचे MP येवन तेका मेळ्ळे आनी तेका सपोर्ट दिता म्हणून सांगलें. आनी तेणी बरे उमेदीन सांगलें. एवरी टायम तो ते तियात्र टायप ते नाटक जे करता पळय तो, तितून तेणी सांगलें की आपणाक खंय कितलेशेच NGO येयले कर्नाटकाच्यान की सांगपाक की आमकां आमचो सपोर्ट आसा, तुका तूं फुडें सर म्हादय वाचोवपाक. आतां कर्नाटकान थंयचे जे लोकल आसा, बॉर्डरीचेर गोवा कर्नाटका बॉर्डर थंयसर तेंच्यांनी आंदोलन सुरू केलें शेतकाऱ्यांनी. जाल्यार कॅप्टन थंय कित्याक वचोंक ना? आमचो सिंपल प्रश्न. कॅप्टन विरियाटो जो साऊथ गोवाचो MP आसा, जो सांगतालो आमकां थंयच्यान लोकलांच्यान सपोर्ट मेळ्ळा आनी आपणाक सांगलें तेंच्यान सपोर्ट दिला, जाल्यार तेंकां सपोर्ट दिवपाक कॅप्टन त्या जाग्याचेर कित्याक वचोंक ना? हे आन्सर कॅप्टनान करपाक जाय. भोपके फोडपाचे न्हू. तूं वचपाक जाय आसलो थंय, तेंकां तेंको दिवपाक जाय आसलो. तुका थंय थ्रेट नासलो, कित्याक थंय बीजेपीचो सरकार ना, तुमचोच सरकार आसा. तुका कोण बोडोवचो नासलो, कोण मारचो नासलो थंय. तुजे जे वांगडी आसा, तुजे जे कलिग्स आसा, तुज्या पार्टीचे जे ऑफिस बेरर्स आसा, तेंकां घेवन थंय वचपाक जाय आसलो. तुवें ते मुवमेंट आसा ते लीड करपाक जाय आसले, कित्याक तुकाच अप्रोच जाल्ले न्हू MP, तुका अप्रोच जाल्ले थंयचे NGO म्हादय डायवर्जन वाचोवपाक जाय. तूं कित्याक लिपला? आतां खंय लिपला? व्हडली व्हडली भाशणां करतालो तूं. तुमी वचोन थंय साखळे वचोन व्हडली भाशणां केल्ले, आमी अशें करतले तशें करतले. ज्या दिसा कर्नाटकाचो सरकार जालो त्या दिसा तुमी बंद जाले. तेका लागून आमी तुमकां दोगांयकूय म्हणटा, तुमी डीलर्स ऑफ म्हादय, तुमी म्हादयचे डीलर आसा. कित्याक हो म्हादयचो इश्यू बीजेपी येयला तेन्नाच जावना. हो विशय 1960च्यान चालू जाला. 1989 1989 तो वाडला विशय, आनी तेन्नाच्यान तो नेटान चालू आसा. तेन्ना काँग्रेसचे डबल इंजिन आसले आनी आतां बीजेपीचे डबल इंजिन आसा. आमी दोगांय पार्टीक एक म्हणटा ना, काँग्रेसचेर जेन्ना आमी काँग्रेसीक जेन्ना टार्गेट करता ना, तेंकां एक्सपोज करता, तेन्ना थोडे म्हणटा आमी बीजेपीक कित्याक टार्गेट करिना? आमी बीजेपीकूय टार्गेट करता, पूण काँग्रेस इक्वली रिस्पॉन्सिबल आसा ही म्हादय वचपाक आमच्या हातींतल्यान. इक्वली रिस्पॉन्सिबल आहा. तेन्नाचे काँग्रेसच्या डबल इंजिनान काय करूंक ना? गोंय वाचोवपाक तेंच्यांनी जे सजेशन्स येयल्ले CWचे ते तेंच्यांनी पाळोवंक ना, आनी आतां बीजेपी हे कर्नाटकाक दिवन काबार करपाक सोदता. आनी काँग्रेसचो जो सरकार आसा कर्नाटकाचो, तो हे काम फुल कंप्लीट केल्लेलें आसा. फक्त एक परमिशन मेळ्ळ्या बरोबर तो उदक डायवर्जन चालू जातलें. आमचो डिमांड आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सीन पयलीं म्हणल्यार आमी सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की जर तुमकां गोंयांत जगपाक जाय, उदकाक लागून रडपाचें ना, उदकाक लागून मरपाचें ना,
उदकाक लागून फायट करपाची ना, वॉर करपाचे ना जाल्यार ह्या दोनूय नॅशनल पार्टीक वोट मारपाचे बंद करा. तुमच्या सगळ्या नळांक जे उदक येता ते नळाचे उदक म्हादयच्यान येता, ते म्हादयचे उदक जर बंद जाले तुमचे नळ बंद पडटले आनी तुम्ही लिटरली उदकाक लागून झगड्यो करतले, मारामारी करतले, लिटरली लोकांक मरचे पडटले. मायग्रंट आसा ते आपले साठली पोटली घेतले, आपल्या गांवांक वयतले, तुमकां तुमच्या गांवांतल्या दुसऱ्या वाड्यार सुद्दां वचपाक कोण तुमकां एंटरटेन करपाचो ना. हे सारखे तकलेन घाला. तुमकां दुसऱ्या वाड्यार सुद्दां कोण घेवपाचो ना, कित्याक सगळे कडेन उदकाचो हाहाकार जाल्लो आसतलो आनी उदकाक लागून लोक त्रासान आसतले. आमचे आतां डिमांड आसा. पयलो डिमांड जो तुमकां सांगला कॅप्टन विरियाटोन, थंय जे आंदोलन आसा त्या आंदोलनाक थंय वचपाचे आनी थंय जो काँग्रेस सरकार आसा ताका जाप विचारपाचो की आपुणूय काँग्रेस, तुमी काँग्रेस जाल्यार जे काँग्रेस गोंय वाचोवपाचे आनी गोंयांक लागून बरे काम करपाचे गजाली सेंट्रल लेवलाचेर करता, तेंचे सेंट्रल लेवलाचे ऑब्जर्वर जेन्ना येता, नॅशनल लेवलाचे ऑब्जर्वर गोंयांत येता आनी आमी गोंयांक लागून काम करतले म्हणून सांगता, गोंय बीजेपी पासून मुक्त करतले म्हणून सांगता, गोंयची उदरगत करतले म्हणून सांगता, म्हादय वाचयतले म्हणून सांगता, जाल्यार तेंच्यांनी थंय वचून सांगते प्रोटेस्टाक जॉयन जावपाची गरज आसा आनी सांगपाची गरज आसा तेंच्या सरकाराक की बाबा तुमी हें कितें आहा तें फाटीं घेया. दुसरो आमचो डिमांड सिंपल आसा. जी बीजेपी डबल इंजिन हांगा म्हणटा, ह्या डबल इंजिनान वचोन थंय आपल्या हिमतीचेर वचोन थंय वचोन आपले गोंयचे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह घेवन, गोंयचे MLA जाले, गोंयची ती हाऊस कमिटी जाली, प्लस गोंयचे जे एक्सपर्ट्स आसा म्हादय विशयाचेर जेंच्यांनी कितलीशींच वर्सां काम केलां, तेंकां घेवन हांगा जॉयंट इन्स्पेक्शन गोंय सरकारान करपाचें आपल्या वतीन. आनी ना तुमच्या डबल इंजिनाचो फायदो कितें? हे तुम्ही थंय इन्स्पेक्शन वचून करपाचें. आनी तिसरो आमचो हें आसा, दोनूय पॉलिटिकल पार्टी, नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी, दोगांचे कॉन्स्टिट्यूशन नॅशनल लेवलाचे कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करता. काँग्रेस गोंयचे स्पेशल कॉन्स्टिट्यूशन ना, बीजेपीकूय स्पेशल कॉन्स्टिट्यूशन गोंयांत ना. दोगांचे ऑब्जर्वर नॅशनल लेवलाच्यान येता, दोगांचे टिकीट डिस्ट्रिब्युशन नॅशनल लेवलाच्यान ठरता, सगळ्यांचे दोगांचे पॉलिसीज नॅशनल लेवला वयल्यान ठरता. दोगांचे जेन्ना बॅनर मारता आनी कितें मारता तेन्ना ते नॅशनल लेवलाच्या लिडरांचे फोटो मारता. गोंयांत फाटीं काँग्रेसीन सोनिया गांधी आनी राहुल गांधीक लागून तेंचेर कितें केसीस जाले म्हणून गोंयांत प्रोटेस्ट केलो. कित्याक केलो? कित्याक ते तेंचे लिडर्स आनी तो तेंच्यांनी करपाकूच जाय. आपल्या लिडरांक तेंच्यांनी साल्वार करपाक जाय. आम आदमी पार्टी तर आपल्या लिडरांक साल्वार करपाक सक्सेसफूल जावंक ना, कित्याक तेंकां चोर म्हटले, केजरीवालाक आनी कितें बेईमान म्हटलें, आनी कितें म्हटल्यार तेंच्यांनी हांगा प्रोटेस्ट करूंक ना काँग्रेसच्या अगेन्स्ट, तेंच्या कडेन ती शक्ती ना. पूण काँग्रेसीन बीजेपीच्या अगेन्स्ट तरी थंय गेटीचेर वचोन ते बसले. आतां जेन्ना ते राहुल गांधी आनी सोनिया गांधीक लागून बसले, तेंच्या लिडराक लागून बसले, जाल्यार आमचो डिमांड सिंपल आसा. जावं तो प्रमोद सावंत, जावं तो दामू नायक, ना जाल्यार सुभाष शिरोडकर, ह्या तिगांनी वचोन नॅशनल लेवलाचेर वचोन अमित शाह ना जाल्यार मोदीक मेळोन हो जो प्रोजेक्ट आसा हो स्क्रॅप करता म्हणून तेंच्यांनी थंयच्यान लेटर हाडपाचें, ना जाल्यार तेंच्यांनी थंयच्यान प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगचें की बीजेपी ही कर्नाटका म्हादय वचोंक दिवपाची ना. नॅशनल लेवलाच्या लिडरांनी, नॅशनल लेवलाच्या लिडर्सांनी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ना जाल्यार लेटर करून गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय. हे प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत, मागीर सुभाष शिरोडकर, दामू नायक हे तिगांनी वचोन थंय नॅशनल लेवलाचेर घडोवन हाडपाक जाय, जर तेंकां खरेंच म्हादयचे पडटाले. दुसरे जे गोंयचे लिडर्स आसा, तो कॅप्टन विरियाटो जावं नाजाल्यार काँग्रेसचे लिडर्स, मागीर भितर युरी आलेमाव येयलो, तेंचे MLAs येयले आनी तेंचो अमित पाटकर येयलो. ह्या 4-5 जाणांनी वचोन थंय त्यांनी आपले जे प्रेसिडेंट आसा, राहुल गांधी आसा, सोनिया गांधी आसा, हेंकां वचोन तेंच्यांनी थंय सांगपाक जाय की सरकार, आमचो सरकार, काँग्रेसचो सरकार कर्नाटकान आसा, सो कर्नाटकान जर हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप केलो जाल्यार गोंयकार आमी वाचपाक शकता, गोंयची स्टेट वाचपाक शकता, गोंयची आयडेंटिटी वाचपाक शकता. सो प्लीज तुमी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा म्हणून हे डायरेक्ट थंयच्यान ते करपाक शकता. हे जर हेंच्यांनी केलें जाल्यार गोंयकारांनी मानपाचें की गोंयकारांक लागून हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी आसा म्हणून. गोंयकारांक आयज नोकऱ्यांच्या निमतान ते फटयतात, फुगड्यांच्या नांवान ते फटयतात, इव्हेंटांच्या नांवान ते फटयतात, काजू फेस्टिवल, हेरिटेज फेस्टिवल, ग्रेप फेस्टिवल, तो फेस्टिवल, फक्त फेस्टिवलांनी गोंयकारांक बिजी दवरतात.
गोंयकारांनी लक्षात दवरपाक जाय, दोनूय नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर्स ऑफ म्हादय आसा हे तुमचे उदक काढून कर्नाटकाक दिता, तुमचे नळ ट्राय करतले, तुमची शेतां ट्राय करतले, आख्खे आमचे एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करतले आणि कर्नाटकाक सपोर्ट करतले जस्ट बिकॉज कर्नाटका कडेन मेजॉरिटी ऑफ MP सीट्स आसा. कर्नाटका इज व्हडली स्टेट आणि आमची जी स्टेट आसा आमचे पॉप्युलेशन 20 लाखां मेरेन आसतले आणि बेळगाव एका डिस्ट्रिक्टाचे पॉप्युलेशन हे 50 लाख पावले आसा. सो विचार करा, त्यांचो अर्धो डिस्ट्रिक्ट आमी. सो आमच्या गोंयांत त्यांच्या मनान कसलोच व्हॅल्यू ना. हे सगळे जाण जे गोंयांत इलेक्ट जाता ते नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी एजंट कशे वावरता. सो हे 3 गजाली हेंच्यांनी करून दाखोवचे, गोंयकारांक सिद्ध करून दाखोवचे. गोंयकारांक पिशे जावचे न्हू की गोंयचो लिडर एक स्टेटमेंट दिता काँग्रेसचो, त्यांची पॉलिटिकल पार्टी कर्नाटकान आसा ती म्हादय व्हरता, सगळो प्रोजेक्ट कंप्लीट करता आणि नॅशनल लेवलाचेर ओगी आसा. नॅशनल लेवलाचेर ते गोंयांक सपोर्ट करिना. सेम BJP गोंयांत ते म्हणटा आमी म्हादय वाचयतले म्हणून, अमित शाह सांगता म्हादय कर्नाटकाक दिली म्हणून, आणि नॅशनल लेवलाचेर तेंचे जे कितें आसा थंयच्यान कसलो स्टेटमेंट येना. सो हेचो मिनींग हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी गोंयकारांक काबार करपाक येना. हांव मागता विरेशा कडेन तेणी सांगपाक, जे हाऊस कमिटी जाल्ले तेंची लास्ट टाइम मिटींग जाल्ली तेतून कितें डिसायड जाल्ले आणि कितें विरेशाचो कितें एज अ MLA कितें डिमांड आसा. चडशे जे पॉइंट आसा ते मनोजान सांगलेले आसा, ब्रीफ केल्ले आसा. पूण सांगपाक सोदता की जी म्हादय कमिटी, म्हादयक लागून जी स्पेशल हाऊस कमिटी फॉर्म केल्ली, ते कमिटीचो हांवूय मेंबर आसा. जो आमचो डिमांड विधानसभेन प्रत्येक वेळार जेन्ना हांव वचून विधानसभेन मांडलेले की हाऊस कमिटी फॉर्म जावची आनी ती हाऊस कमिटीन सगळ्यांक शेअर दिवचो आनी तांकां उलोवपाक रायट दिवचो. जेन्ना हाऊस कमिटी फॉर्म जाली, एकूच पयली मिटींग जाली, इंट्रोडक्शनाक लागून मिटींग केली आनी तेन्ना सगळे दाखयले की कितें कितें चल्लां आनी कितें चलूंक ना तें. ती मिटींग जावन ऑलमोस्ट 1 वर्स मायज जालें, मिटींगूच जावंक ना. मागीर हांवें स्पेशली लेटर केलें आनी सांगलें की मिटींग केन्ना जातली, हाऊस कमिटीची मिटींग केन्ना जातली, कित्याक हो इतलो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा गोंया खातीर. आनी जेन्ना तो लेटर केलें, परत एक मिटींग जी आसा ती रिसंटली थोडेच 1-2 म्हयन्या पयलू मिटींग हेल्ड केली आनी ते मिटींगेक जे आसा तो डिस्कशन जालें आनी खूब डिस्कशन जालें. तितून आमी डिमांड केलो, म्हटल्यार हांवें वचून डिमांड केलो की जे मेन डिस्प्यूट कित्याक लागून आसा तो डायवर्जन सायट कन्सा बंदराचें जे डायवर्जन केल्लें आसा, जो रिवर डायवर्जन केल्लें आसा हेजें सायट इन्स्पेक्शन जावपाक जाय. कित्याक प्रवाह कमिटी फॉर्म केली त्या टायमार अशें दिसून येयलें की सगळे सोल्युशन गावलें आनी खुबशे जाण हॅपी जाले. म्हणपाक लागले की प्रवाहाच्या थ्रू आमची सोल्युशन मेळटली, हांगा ऑफिस आसा, थंय ऑफिस आसा. आयज तुमी पळयता आसतले जे काल मिटींग जी घडली हांगा बेंगलोरान, तेन्ना गोंयचे फक्त 3 जाण आसले आनी जे कर्नाटकाचे आसा ते 30 जाण आसले. म्हटल्यार 30 जाण तांकां रिप्रेझेंट करता आनी गोंयाक फक्त 3 जाण रिप्रेझेंट करता. आनी जेन्ना आमी डिमांड मागलो की सायट इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आनी अलॉंग विथ म्हटल्यार आमी जे मेंबर आसा, कित्याक आमी मेंबर हांगा मिटींगेक वचून काय फायदो ना, जो वचून सायटीर पळोवपाक जाय एक्झॅक्ट सिच्युएशन कितें आसा, एक्झॅक्टली थंय चल्लां कितें. सो आमी जेन्ना डिमांड केलो तेन्ना तो डिमांड चेअरमॅनान, जो सुभाष शिरोडकर मिनिस्टर फॉर WRD आसा, तेणेन डिमांड हो एक्सेप्ट केलो आनी हो जो डिमांड आसा तो आपूण प्रवाह कमिटीक घालतो म्हणून सांगलो. सो जेन्ना प्रवाह कमिटीक हो डिमांड घातलो, कित्याक जेन्ना प्रवाह कमिटीन हेच्या पयलीं इन्स्पेक्शनां केल्ली तेन्ना इन्स्पेक्शन कर्नाटकांत, गोंयांत, महाराष्ट्रांत केल्ली, पण जो एक्झॅक्ट लोकेशन, जो एरिया आसा, जे एरियेक लागून डिस्प्यूट चल्ला, तो म्हणजे कलसा बंदर डायवर्जन सायट आसा, ती सायटीचेर वचून अजून पर्यंत प्रवाह कमिटीनूय इन्स्पेक्शन करूंक ना. सो हो जो डिमांड आसलो ती सायट वचून पळोवपाची, कित्याक थंय आतां कितें चल्लां सद्याक तें काम जें आसा तें चालूच आसा. आनी कर्नाटका जी दादागिरी करता, म्हणजे दादागिरीनूच तें काम चालू दवरिल्लें आसा. आनी एवरी टायम जेन्ना आमी विचारताले तेन्ना एवरी टायम एकूच आन्सर रिप्लाय आमकां मेळटालो, सब्जेक्ट इज सबज्युडीज. म्हटल्यार सबज्युडीज सुप्रीम कोर्टान आसा म्हणून. जेन्ना आमी कमिटी फॉर्म केल्या, ते कमिटीक रायट आसा की आमी थंय वचून सायट इन्स्पेक्शन करून ती एक्झॅक्ट रियलिटी कितें जाली ती पळोवपाची. पूण आतां अशें दिसून येयला की जे दोनी, म्हटल्यार ते सायडीन कर्नाटकांत काँग्रेस आसा, हे सायडीन BJP आसा, दोन्ही सरकार जो BJP पार्टी दोन्ही सेंटराक आसा, BJP सेंटराक आसा आनी कर्नाटकांत काँग्रेस आसा, दोन्ही पार्टी आयज गोंयचे निसंधान करपाक उठलेले आसा, आमचे म्हादयचे निसंधान करपाक उठलेले आसा, काबार करपाक उठलेले आसा. कित्याक आतां तुमी सद्याक तरी पळयता परिस्थिती अशी जाल्ली आसा, गोंयचे जे रिजर्व्स आसा ते 40% डिप्लेट जाले, कमी जाले उदक. आनी फुडें कितें जातलें, उदक आमकां ऑलरेडी फोन कॉल्स येवपाक लागलेले आसा.
आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना आमी म्हादय इतली सिरियस हितून पळोवपाक सोदता आनी तितून आमी खंय ना खंय हें राखोवपाक जाय आनी एक सायड इन्स्पेक्शन दिना आनी आतां तितून सुभाष शिरोडकरान सांगला की सायड इन्स्पेक्शन मागपाक आमी सुप्रीम कोर्टान डिमांड करतले. अरे जेन्ना सरकार डबल इंजीन आसा, बीजेपीचो सरकार वयर आसा, तेन्ना परत सुप्रीम कोर्टाक वचपाक जाय. आतांच ऑलरेडी कोरोडांनी पयसो जेन्ना आमी जी मिटींग जाल्ली ते मिटींगेन आमी डिस्कशन केल्लें की कोरोडांनी पयशांनी केलें तरी कितें. इतलो एडवोकेटान पयसो स्पेंड केल्लो आसा सुप्रीम कोर्टान अपील फायल करपाक लागून, ते केलें तरी कितें. सो रिप्लाय काय ना. आमकां डेट दितली, अजून पर्यंत डेट मेळना. म्हटल्यार डेट केन्ना मेळटली. जी सुप्रीम कोर्टाची डेट जाय केन्ना हियरिंग जातली हेची डेट फुडें फुडें चुकलीच आसा. एवरी टायम पोस्टपोन करून फुडें फुडें चुकलीता. सो सिंपल थिंग आसा, इतलो कोरोडांनी जो टॅक्स पेयर मनी आसा, लोकांचो जो पयसो आसा तो स्पेंड जाता, सरकाराच्या द्वारे स्पेंड जाता आनी आमी म्हणटले म्हादय वाचयतले. अरे कशे वाचयतले. एक सायडीन तुमचो जो होम युनियन मिनिस्टर आसा ते म्हणटा की बाबा आमकां कर्नाटकाक आमी म्हादयचो जो हे आसा उदक आसा ते सप्लाय करतले. एक सायडीन कर्नाटकाचो गव्हर्मेंट काँग्रेस रुलींग गव्हर्मेंट आसा तो आपणाचे बजेटरी एलोकेशन करता की बाबा हो जो डायव्हर्जन प्रोजेक्ट आसा हो प्रायोरिटीचेर घेतले आनी हो कंप्लीट करतले म्हणून. सो हितून आमचो गोंयचो सरकार अपयशी ठरलेलो आसा. आमच्या जो सीएम आसा प्रमोद सावंत हो अपयशी ठरलेलो आसा, तसोच WRD मिनिस्टर आनी बाकीचे जे हे स्टाफ आसा तेय अपयशी ठरले आसा. कित्याक जेन्ना तुमी वयता मिटींग घेवपाक वयता तेन्ना प्रिपेर्ड वचपाक जाय. फक्त 30 जाणांक घेवन वयता म्हटल्यार तितून अशें दिसून येता की बाबा ते पॉयंट घालपाक वचूना, ते कितें सांगता पळय प्रवाहाचेर कितें सांगता ते आयकुपाक गेले. सो आमचो एकूच डिमांड आसा की सायड इन्स्पेक्शन एक प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय. तुमी सीएमान वचून ताबडतोब जो प्रायम मिनिस्टर आसा तांकां मेळपाक जाय, तांकां सांगपाक जाय की आमकां हें सायड इन्स्पेक्शन जाय. हांगा कितें चल्ला, इनलिगलिटी चल्ल्या ती इनलिगलिटी आमकां दाखोवपाक जाय, आमकां पळोवपाक जाय. कित्याक हें टोटल बंद करपाक जाय. ऑलरेडी डिपार्टमेंट परत परत सांगता की आमी वचपाक सोदता, ट्राय करपाक सोदता, पूण आमी पावना. आनी कित्याक पावना. कित्याक हो जो बीजेपी सरकार जो आसा तो फेल जाल्लो आसा. तसोच काँग्रेसीचे आतां काँग्रेसीचे जितले आसा पदाधिकारी आसा गोंयांत तेंच्यांनी डिमांड करपाक जाय तेंच्या सरकाराक जो कर्नाटकान आसा की बाबा ही जी म्हादय आसा ही आमची आवय आसा. कित्याक ते पयलू भाशणां खूब दिताले, आतां ती भाशणां दिसून येना. सो तेंच्यांनी डिमांड करपाक जाय की बाबा खंय ना खंय गोंयांत उरपाक जाय, म्हादय आमकां उरपाक जाय, आमकां उदकाचो फुडें प्रॉब्लेम जातलो. हे डिमांड घेवन तेंच्यांनी कर्नाटका वचपाक जाय. कर्नाटकाचे चीफ मिनिस्टराक सांगपाक जाय, मात हें अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. सो आमचो एक क्लियर कट डिमांड आसा की इन्स्पेक्शन सायड इन्स्पेक्शन जो ह्या एरियेन आसा हो बेगांच्या बेगीन कंडक्ट करचो. सीएमान वचून प्रायम मिनिस्टराक जावं बाकीचे कोण मिनिस्टर आसा तांकां सांगचे आनी हे बेगाच्या बेगीन आमकां दिवचे. आनी एक म्हटल्यार जेन्ना हे सेव्ह म्हादय मुवमेंट जेन्ना जालें तेन्ना आमचेर खुबसो प्रेशर घातलेलो खूब जाणांनी की आमी तांकां जॉयन जावचे म्हणून. आमी तांकांय विचारपाक सोदता की आतां कितें म्हणपाचें. खंय गेली सेव्ह म्हादय आनी खंय गेले ते काँग्रेसचे लिडर्स जे एवरी सिंगल डे प्रेस कॉन्फरन्स घेताले. एवरी 2 दिसांनी आझाद मैदानाचेर दिसताले. ते खंय गेले, खंय न्हिदले, कितें जालें. इश्यू सॉल्व जालो. सो हेका लागून आमी म्हणटा काँग्रेस आनी बीजेपी ही काँग्रेस ही बी टीम न्हू, ही तेची टीम. काँग्रेस आनी बीजेपी एक. आनी जेन्ना गोंय पाड घालपाक जाय तेन्ना सामके एकत्र जाता. आनी ना बीजेपी म्हादय वाचोवची कित्याक अमित शान ऑलरेडी प्रॉमिस केल्लेले आसा, आनी ना काँग्रेस वाचोवची कित्याक तेंचो सरकार थंय. हे दोगूय जाण मेळून गोंय फक्त काबार करता. लोकांनी हे नोट करपाक जाय, विचार करपाक जाय. जो तुमी बटन फुडले फावट दामतले तो बटन तुमी डिसायड करतले की तुमच्या नळाक उदक येतले काय ना, काय कोळसुले घेवन भोंवचे पडटले गांवांत, बांयन देंवचे पडटले काय आनी तोळ्यान दिवचे पडटले पळय ते तुमी डिसायड करतले. देव बरें करूं. मला फक्त तुम्ही म्हटलं तुम्ही त्यांच्या वांगडा वचपाक सोदनाशिल्ले, तुम्ही सेपरेट तुमचो मुवमेंट केलो. हांवूय तुमचो मुवमेंट आमचो मुवमेंट कित्याक बंद जालो सगळ्यांक खबर आसा. आमचेर ह्याच बीजेपीन केस घातल्या, अजून हायकोर्टान आमची केस चालू आसा. ह्याच सरकाराच्या तांकां जर जाय आसले खरें ह्या बीजेपी सरकाराक जर जाय आसले जाल्यार बीजेपी सरकार तो मुवमेंट फुडें व्हरपाक दिता आसली आमकां. तेंच्यान तो दिवंक ना. आमी चलपाक जेन्ना चालू केले आमचो ऑल गोवा चलपाचो प्लॅन आसलो. आमी फक्त 70चोच प्लॅन आउट केल्लो. तेन्नाच विश्वजीत राणेन आनी सीएम प्रमोद सावंतान मेळोन तो बंद केलो. तांकां आमकां कोर्टान झगडचें पडटा, अजून आमकां एडवोकेटाक पयशे दिवचे पडटा. आतां ह्या फुडें ह्या जर सरकाराक आसा जाल्यार सरकारान काडपाचें न्हू तो केस बेगीन आमकां हे करपाची, फाटीं घेवपाची. पुलिसांनी घातल्या न्हू ती केस, पंचायतींनी घातल्या न्हू 70च्या सगळे. तेंच्यांनी फाटीं घेवचे. पंचायती कोणाची आसा, बीजेपीची आसा. थंयच्या कळटा न्हू की कितें जाय तें. आनी जेन्ना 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 अशें कितें जाता
एव्हरी टाइम तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स आउट ऑफ द वे वचून ऑपोजिशनाक सपोर्ट करता, आमी ओपनली हे करता, स्टेटमेंट दिता, पण आमकां सपोर्ट करपाक कोण येवंक ना. आमचो मुवमेंट जेन्ना आडेल तेन्ना आमकां सपोर्ट करपाक कोण येवंक ना, खंयचोच ऑपोजिशन येवंक ना. आमच्या भुरग्यांचेर केसी घातले कोण येवंक ना, मुवमेंट आडेलो कोणें उलोवंक ना. सो हेका लागून कळटा न्हू कोण बी टीम ती, आनी हे ए टीम आनी बी टीम मेळून हांगा विकतात. आनी हेंचे एकूच, ह्या काँग्रेसचे एकूच तांकां खबर आसा, आयज कितल्याशा लोकांनी होप म्हणून ते कॅप्टन विराटो बोर्ड मारलेली. जो थंय काणयो प्रेस कॉन्फरन्साक सांगून गेलो की एनजीओ येयलो जाल्यार तेणी वचपाचें, तेणी सगळ्यात पयलीं तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. तेणी सांगला न्हू, आपणाक लोक एनजीओ वचून मेळले जाल्यार तो आतां जर प्रोटेस्ट चालू आसा थंय तूं कित्याक वचना, वच. आनी एज अ एमपी तुका जर थंयसर जर अपॉइंटमेंट मेळना, तूं जर तो प्रश्न मांडपाक शकना, लॉज मरे, लेटर कर मरे, दाखय लेटर. काँग्रेसच्या प्रेसिडेंटान आनी कॅप्टन विराटन लेटर करपाचें, लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरिया लेमन लेटर करपाचें, काँग्रेसीकांक सांगचें की काँग्रेस सरकाराक सांगा कर्नाटकाचे बंद कर म्हणून हो प्रोजेक्ट. सुप्रीम कोर्ट बी लागत ना, जर दोनूय सरकार, दोनूय पॉलिटिकल पार्टी गोंयांत आसा, दोनूय गोंयची उदरगत करता म्हणटा, दोनूय गोंयकारांक वाचयतलो म्हणटा, दोनूय म्हादेव वाचयतले म्हणटा, जाल्यार झगडी कित्याक आसा? कांयच कळना झगडी कित्याक आसा? दोनूय पॉलिटिकल पार्टी गोंय वाचयतले म्हणटा, म्हादेव वाचयतले म्हणटा, म्हादेवक लागून आमी झगडटा म्हणटा, जाल्यार कोर्टान कोण गेला? कोर्टान बीजेपी काँग्रेसची फायट आसा, आरजी भितर ना, लोक ना, सरकार झगडटा, स्टेट गव्हर्नमेंट झगडटा, जाल्यार हे स्टेट गव्हर्नमेंट कोणाचे? एक डबल इंजिन बीजेपी, एक सिंगल इंजिन काँग्रेस. बंद करा मरे फायट. आमची मध्ये आमकां दिया काबार, कोर्ट मॅटर काबार, दोगूय फाटी सरा, सोंपले ना करचे. लोकांक फक्त फुगड्यांनी बिजी दवरप, टोर्नामेंटांनी बिजी दवरप आनी इव्हेंटांनी बिजी दवरप, इतलेंच चल्ला आनी कांयच ना. हेच पिशेपणां करपाचें चल्ला. नळ सुको, मेगा प्रोजेक्ट यो, लोक उदकाक लागून मरो, झगडो, कितेंय करूं, बायलांची भेणां मोडो, लोक रातची जागरणां करून उदक भरपाक ह्या सरकाराक पडलें ना. तो काँग्रेस ना बीजेपी, कोणाकूच पडलें ना. कितें क्वेश्चन? थँक्यू.